आयचे पळय आयचो हो टुर्नामेंट आतां आमचे आतां हो 9वो वर्स जालो जिंगारो आतां टुर्नामेंट करता. ह्यान पयलीं आमी दोन ऑल इंडिया केल्ले टुर्नामेंट आसा आनी आतां हे आमी जाले ते पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी टुर्नामेंट करून आहा. तशेंच आतां आमचे पळय जिंगारो स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लबाचे आमचे प्रेसिडेंट शफी सोनू आनी आमचे जिंगारो स्पोर्ट्स एंड कल्चराचे सगळे करता धरता म्हणटा तो प्रशांत नारायण सावंत हे आतां आमच्या वांगडा. हेंच्यांनी दोगे पळय हेंच्यांनी सगळें केलां जे आजून इतकी वर्सां जाली हे करता कळ्ळें. तितूनच ते आतां आमचे हे सगळी आतां क्लबाची उबारणी जाल्ली आसा हांगा. आनी आयज आमी हो टुर्नामेंट आयज आमच्या ह्या स्टेजीर जाल्लो आहा. 1 लाख हेजे वयल्यान हो स्टार्ट जाल्लो आयज तो 1,40,000 पर्यंत पावलेलो आसा आमचो. आनी आमी मागता की अशेंच फुडें जाल्या पुरो की हे अशेंच आमच्या प्रशांत बाबाक आनी शफीक बाबाक आमच्या अशेंच देवान अशें तांकां आदार दिल्या पुरो आनी फुडें काडल्या पुरो हितून आमचे भुरग्यांचे आनी ह्या गांवचे सुद्दां कितें बरें जातलें. तशेंच ज्या ज्या लोकांनी आमकां पळय स्पॉन्सर केला पळय न्हू तेंचे सुद्दां आमी मना पासून देव बरें करूं म्हणटा तांकां. तेंच्यांनी असोच आमच्या टुर्नामेंटाक हातभार लावचो आनी अशेंच आमकां ताकद दिवची की असो येदो व्हडलो टुर्नामेंट घडोवन हाडपाक. फक्त क्रिकेट टुर्नामेंट आनी कितें करता ना तशें आमी फुटबॉलूय टुर्नामेंट करता पूण फुटबॉल टुर्नामेंट आमचो इतक्या व्हडल्या लेवलाचो जायना. तो आमी तेजेरूच आतां सद्या काम करता. फुटबॉल सुद्दां आमी टुर्नामेंट व्हडल्या लेवलाचेर करूंक सोदता. पूण आतां कितें आसा सद्या आमचो ग्रावंड इतको हे आहा की ते पयलीं ग्रावंडाचें काम करूंक जाय आनी मागीर तेजे नंतर आमी फुटबॉल टुर्नामेंटाचेर व्हडल्या लेवलाचो करपाचें चिंतता आमी. ह्यान पयलीं आमी जिंगारोन केल्ले आसा पूण ते धाकट्या लेवलाचेर टुर्नामेंट केल्ले आसा. अजून फुटबॉल व्हडल्या लेवलाचो आमचो टुर्नामेंट जावंक ना. सो आमी आतां फुडें ट्राय करता की तो फुटबॉल सुद्दां आमी येद्या व्हडल्या लेवलाचो टुर्नामेंट करपाचो सोदता. हो जो आजचो विनर पळय तांकां परबीत आनी कोण लूज जाला पळय तांकांय परबीत. आनी अशें मागता हें सांग हो क्रिकेट टुर्नामेंट जाला आनी असोच हेणें पळय सांगला पळय विजय बाबान तोच आमकां आनी ह्यान फुडें सक्सेसफूल आमकां एक करपाचो आहा तो फुटबॉल टुर्नामेंट. पूण कशे भाशेन तो करतलोच आनी हो हेज्यान पर्यंत इवंट असो जातलो पळय न्हू जो गोंयांत जागना पळय न्हू तो हो जातलो. आनी गोंयचें नांव जिंगारो फक्त क्रिकेटीक आहा पूण म्हाका दिसता एक सांग जिंगारो फुटबॉला खातीर आमचे फुडें नांव वयर सरतलें आनी कोना कोपऱ्यांच्यान गोंयच्या कोना कोपऱ्यांच्यान बऱ्यो बऱ्यो टिमी हांगा खेळटले आनी बरे बरे प्लेयर आमच्या गोंयांत तांकां प्राप्त जातले अशें हांव मागता. आनी सगल्यांक सांगता हांव तांकां एक हें दिता मॅसेज दिता तुज्या चॅनला वयल्यान तांकां मॅसेज दिता काय सांग हे म्हाजें आयका ह्यान फुडें असले टुर्नामेंट जातले गांवांचे भुरगे येवन हांगा खेळोन तुमचें नांव वयर काडा आमच्या ग्रावंडाचें नांव वयर काडा. तो फुटबॉल आसूं जावं क्रिकेट आसूं. मैं जिंगारो का प्रेसिडेंट शफी सोनू मेरा नाम और मेरा दोस्त प्रशांत सावंत दक्टू. हम लोग जिंगारो टीम बनाए. जिस दिन से जिंगारो टीम बनाए हम लोग सबके पास जाके डोनेशन लेके आते हैं. और किस लिए लेके आते हैं बोले तो टूर्नामेंट बनाएंगे तो हर गांव के बच्चे इधर खेलेंगे, खेल के बड़े होकर सीखेंगे. हमारी ख्वाहिश है मेरी दट्टिया के प्रेसिडेंट की और वाइस प्रेसिडेंट की हमारी ख्वाहिश है कि हमारे बच्चों लोग इधर ग्राउंड में सीखने दो और जितने सीख के आगे बढ़ेंगे उतने हम उनके साथ हैं. और उसके लिए हम चाहते हैं जितना भी डोनेशन काम भी लाने के लिए हम कोशिश करते हैं. हम हमारे बच्चों के लिए हर स्टेट के बच्चों के लिए इधर आके खेलने के लिए हम जितना भी कुछ भी आए हम देखने के लिए तैयार हैं. हर किसी टूर्नामेंट देते हैं हमारे लिए उनका बहुत बहुत शुक्रिया. और हम हर बच्चों को खेलने के लिए इधर क्रिकेट हो फुटबॉल हो हम हमेशा तैयार हैं. और मैं दक्टो हम ऐसे काम करने के लिए आगे बढ़ते हमको बहुत खुश होता है. बच्चों खेलने से हमारा दिल बहुत खुश होता है.